अशें म्हणटा गोंयकाराक कांट्या शिवाय गोटो चलना. नुस्तें हो चडश्या गोंयकारांच्या जेवणाचो तशेंच जिणेचो अविभाज्य घटक. दरेक गोंयकार वर्साक सुमार 15 किलो नुस्तें खाता. हे पर कॅपिटा कन्जम्पशन वर्साचें आसा. नमस्कार, माय गोवा नेटवर्कात तुमकां सगळ्यांक येवकार. 104 किलोमिटर लांबायची दर्यादेग लाभिल्ल्या गोंयचो कॉन्टिनेंटल शेल्फ सुमार 10,000 चौखण किलोमिटर आसा. ह्या कॉन्टिनेंटल शेल्फांत नुस्तेमारीक फावो तें वातावरण आसता. 2022 ते 23 वर्सा 1.4 लाख टन नुस्तें गोंयांत मेळिल्लें. हे पैकी सुमार 63,000 टन नुस्त्याची निर्यात जाल्ली. ही म्हायती नुस्तेमारी खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी विधानसभेत विचारिल्ल्या एका प्रश्नाच्या जापे वरवीं दिल्ली. देशाच्या नुस्तें उत्पादनांत 2% वांटो गोंयचो आसा. हो गोंयाच्या जीडीपीचो सुमार 3% थारता. गोवन फिश ट्रेल्स व्हॉल्यूम 5 ह्या नुस्तेमारी खात्याच्या अहवाला प्रमाण सप्टेंबर 2022 मेरेन गोंयांत 870 मॅकनायज ट्रॉलर्स, 1835 मोटर आशिल्ल्यो बोटी, 279 मोटर नाशिल्ल्यो बोटी नोंद जाल्ल्यो आसात. गोंयांत नुस्तेमारीच्यो 7 व्हड जेटी आसात. सुमार 12,000 लोक ह्या नुस्तेमारी वेवसायांत आसात. तशेंच विपणन, सुकप, प्रक्रिया करून पदार्थ तयार करप आनी ल्हान प्रमाणांत विक्री सारकिल्ले जायते जोड धंदे जायत्या लोकांक उदरनिर्वाहाचो मार्ग दितात. मात असो हो नुस्तेमारी वेवसाय 1 जुनाक थंड पडटलो. हाचें कारण आसा 61 दिसां खातीरची वर्सुकी नुस्तेमारीची बंदी. नुस्तेमारी खातें दर वर्सा अधिसुचोवणी जारी करून बंदी जाहीर करता. 1 जून ते 31 जुलय मेरेन ही बंदी लागू आसता. नुस्तेमारी बंदी आसली तरी पारंपारीक होडयेन वा 10 HP परस कमी मोटर आशिल्ले बोटीन नुस्तेमारी करपाची मेकळीक आसता. मॅकॅनिकल ट्रॉलर वा पर्स सिने नॅटच्या आदारान मात नुस्तेमारी करपाक मेळची ना अशें नुस्तेमारी खात्यान अधिसुचोवणेंत स्पश्ट केलां. पावसाच्या पयल्या 2 म्हयन्यांत बऱ्याच जातींचे नुस्तें तांतयां घालतात. ट्रॉलरान नुस्तेमारी जाली जाल्यार ही तांतयां नश्ट जावन नुस्त्याचें उत्पादन उणें जावपाची भिरांत आसता. हाका लागून जून आनी जुलय हे 2 म्हयने ट्रॉलराच्या आदारान नुस्तेमारीचेर बंदी आसता.